विरेश आयज सांतांचे पुरसांव जाले आनी तुमी पार्टिसिपेट जाले तर तुमचे आतां हें कितें थॉट्स कितें हेज्या सांतांच्या पुरसांवाचे? हय, पयलू म्हणजे सगल्यांक साताच्या पुरसांवाची सगळ्यांक उलोवप परबी. आनी तुमी पळयता आसतले आयज गोंयभरांतले कितलेशे भावीक ह्या सातांच्या पुरसांवाक जो वर्सान वर्स साजरो करता आमच्या गोवावेल्या गांवांत सांद्रे कॉन्स्टन्सीन. आनी सगळे आयज हांगा भावीक सगळे जमलेले आनी जे सांत आसा 31 सांत आख्खे तेंचे जे प्रोसेशन जालें आतां तुमी पळयता आसत सगळे फूल प्रोसेशनाक घेवन आतां आमच्या चर्चीन ऑलरेडी पावल्ले आसा सगळे सांत. आनी ज्यो सांताच्यो मुर्त्यो आसा तेंचे आनी एक्रेलीक आसा तेंचे जो प्रोसेशन आसा तो बरे भशेन जालो. आनी अशेंच म्हटल्यार एवरी इयर आमी बरे भशेन युनायटेडली आनी युनिटी दवरून हो साताचो पुरसांव सेलेब्रेट करता. आनी हेच्या फुडेंय अशेंच सेलेब्रेशन जावपाक जाय आनी बरे भशेन साजरो जावपाक जाय. आयज आमच्या पाद्रीनी खूब बरें शर्माव दिलें. तेंय सॅक्रिफायस कशें करपाचें आनी सॅक्रिफायस जावं वांगडा फुडें कशें वचपाचें हेज्या बाबतींत आसलें. आनी हे शर्माव खूब बरो आसलो. सो परत एकदां सगल्यांक एक उमेद परबी सातांच्या पुरसांवाची. आनी एक असो जो फेस्टिवल आसा जो अशें एक सेलेब्रेशन आसा तें म्हणजे ऑल ओवर वर्ल्डान दोनूच कडेन जाता. एक म्हणजे आमचे रोमाक आनी दुसरें गोवावेल्या गांवांत. सो एक खूब व्हड गजाल. आनी हेज्या बाबतींत आमी हेज्या पयलींय खुबशे उलयल्ले आसा सांगलेलें आसा. आनी हे खंय ना खंय आमकां एकामेकाक म्हणल्यार सगळे धर्माचे लोक एकठांय जावन हे साताच्या पुरसांवाक येता आनी हे साजरो करता. एका स्टेट लेवल फेस्टिवलाचो सेलिब्रेशन स्टेटस मेळचो म्हणून तुमच्या सायडीच्यान कितें प्रयत्न? हय, आमी ऑलरेडी हेच्या पयलू जेन्ना चीफ मिनिस्टर हांगा गोवावेल्या पंचायतीचे इनॉग्रेशनाक येयल्लो तेन्ना आमी डिमांड केल्लो आनी सांगलेलें की स्टेट लेवल फेस्टिवल हो सातांचो पुरसांव जो आसा तो जावचो म्हणून. कारण वर्ल्डान दोनीच कडेन आसा, एक गोंयान आसा आनी एक रोमाक आसा. सो हेका एक स्टेट लेवल दर्जो मेळचो आनी जे सपोर्ट फायनान्शियल सपोर्ट जावं हेल्प लागता सरकारा कडल्यान ती ह्या सातांच्या पुरसांवाक मेळची म्हणून हे ऑलरेडी डिमांड घातलेलो आसा. आमी फुडेंय हेजो जो डिमांड आसा तो फुडेंय मांडटले. ऑलरेडी लेटरूय आमी केल्लें आसा. सो फॉलोअप जो आसा तो आमी डिपार्टमेंटा कडल्यान जावं मिनिस्ट्री कडल्यान हें करून घेतलें. कारण आमकां जाय की हे जे सातांचें पुरसांव आसा हे एक व्हडलो दर्जो मेळिल्लो आनी तो दर्जो आख्ख्या वर्ल्डान तुमी पळयता आसतना ताका एक स्टेट फेस्टिवल असो सेलिब्रेट जालो.